पर्रा सिटीजन फोरम असोसिएशन हे फावटी घडोवन हाडटा. खास करून आमचो क्रिसमस जो सेलिब्रेशन आसा, अखिल गोवा फेस्टिवल ऑफ स्टाराचे कॉम्पिटिशन घडोवन हाडटा आनी दर वर्सा हे कॉम्पिटिशन पर्रा सिटीजन फोरम असोसिएशन घडोवन हाडटा. हे कॉम्पिटिशन 2 कॅटेगरीन जातले. पहिली कॅटेगरी आसतली ऑल गोवा आणि दुसरी कॅटेगरी आसतली कळंगूट मतदारसंघ आणि शिवोले मतदारसंघ. जेन्ना दर वर्सा तुम्ही या कॉम्पिटिशनाक आपले स्टार करून आणि स्पेशली म्हणजे जे घरा जे स्टार करता, आमची जे आदले ट्रेडिशन असले आणि जे कल्चर आसा घरा स्टार करपाचे, ते पारंपरिक घरा ट्रेडिशनल स्टार करून तुम्ही हांगा डिस्प्ले करून हाडपाचे. ह्या महिन्याच्या म्हणजे डिसेंबराच्या 23 तारखेर जे तुम्ही सगळे कलाकार आसात आणि तुमची कला दाखोवपाक सोदतात, तेन्ना हे जे कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज केला त्या कॉम्पिटिशनाक तुम्ही सगळ्यांनी हांगा भाग घेवचो. आणि ह्या कॉम्पिटिशनाक दर वर्सा प्रमाणे आकर्षित अशी बक्षिसां आसा, प्रायझीस आसा. पहिले प्राइज आसा 15 ईच कॅटेगरी आणि कॉन्सोलेशन प्राइजेस ओनू वाडयल्ले आसा. जेन्ना आम्ही 10 वर्सां कंप्लीट करता आणि 11वे वर्स आसा, ऑल गोवाचे कॅटेगरीन 40 कॉन्सोलेशन प्राइजेस आसा, प्रत्येकी 5,000ची. आणि कळंगूट आणि शिवोले मतदारसंघ या गटान 30 कॉन्सोलेशन प्राइजेस आसा. तेन्ना म्हाका दिसता तुमकां खबर आसतली की प्रत्येक एंट्रीकूय आमी एक टोकन ऑफ लव एप्रिसिएशन आमी दर वर्सा दिता. तेन्ना फाटल्या 10 वर्सांक तुम्ही आमकां कोऑपरेट केल्या, तुम्ही आमकां सहकार केला आणि आमचे जे सक्सेस आसा फेस्टिवल ऑफ स्टार्स जे पर्रा सिटीजन फोरम आयोजित करता दर वर्सा, त्याच प्रमाणे ह्या वर्साय 2025 सालान या कॉम्पिटिशनात तुम्ही भाग घेवचे. आणि दर वर्षाप्रमाणे आकर्षित हांगासर कार्यक्रम आम्ही घडोवन हाडटा. आणि ह्या वर्सा बरे नामवंत गोंयांतले फामाद कॉमेडियन जॉन डिसिल्वा, रोज वाज आणि रेमी डी राया हे 3 नंबर 1 कॉमेडियन जे तुमचे एंटरटेनमेंट करतले. कित्याक जेन्ना तुमचे प्रोग्राम आमचो चालू असता तेन्ना एंटरटेनमेंटाची गरज असता. आणि हे लक्षात दवरून सगळ्या जे पार्टिसिपंट असतले, सगळे जे प्रेक्षक ऑडियन्स असतले, त्या ऑडियन्साक एंटरटेनमेंट करपाक आम्ही तुमकां बेस्ट कॉमेडी शो प्रेझेंट करतले. आणि त्याच्या परस बँड असतले, बेस्ट ऑफ बेस्ट बँड पळय आसा गोंयांतले ते ANJ फादर अँड डिओ हांचे बँड असतले. आणि हो कार्यक्रम 3 वरांचो तुमकां फुल एंटरटेनमेंट असतले, पैसा वसूल म्हणून येता. पण ह्या कॉम्पिटिशन तुम्ही भरघोस पार्टिसिपेशन करचे. फाटल्या वर्सा जवळ 4,000 आमकां एंट्री येयल्ल्यो. ह्या वर्सा तितल्योच एंट्री येतल्यो ही आमी आशा बाळगता. आणि आमचे जे पर्रा सिटीजन फोरम असोसिएशन आसा, जो क्रिसमस आम्ही जशी दिवाळी सेलिब्रेट करता फेस्टिवल ऑफ लाईट्स, तसेच आमचो फेस्टिवल ऑफ स्टार्स आसा, क्रिसमस आगळो वेगळो सगळे आमचे भाव आसा. आणि पर्रा हो गांव आम्ही एक डिस्क्रिमिनेशन अशें करिना. हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लिम सगळे एक घेवन हो फेस्टिवल एक कम्युनल हार्मनी आणि नव्या वर्साक एक उर्बा हाडटा पळय तसलो फेस्टिवल जाता. आणि गोवा हो टुरिझम हो स्टेट आसा. ह्या टुरिझम स्टेटीन कितें तरी कार्यक्रम असे जर जाले ट्रेडिशनल आमचे, तेन्ना गोंयचे नाव वयर येतले. आणि आमच्या पर्रा गांवान खास करून जेन्ना हे स्टार आम्ही प्रेझेंट करता तेन्ना एक देखावो कसो हांगा निर्माण जाता. Christmas is a festival which is a global festival, and if you go to see, it is celebrated worldwide. So Christmas brings a lot of families together, lot of celebrations take place, and the birth of Christ is the main aim of the celebrant. And so what happens exactly is that the birth of baby Jesus is signified in every home. That home was in Jerusalem where the birth, and they see a light. The light was coming through a star, and that's exactly what we are trying to magnify here in the Star Festival. So a star brings chance, lot of love, lot of creativity in our people, lot of unity, and of course family union. So celebrating such a festival is like a good time for everyone. It's not only the language, the religions that celebrate, but this is a unity of religions that come together in one place called Parra, and it is like a festival which is of pride.
that is celebrated annually. So, welcome to our festival. We'll see that you have a very different festival this time.